वेल्लाच्या रान वाठारांत एक तरणाटी 3 भुरग्यां सयत मेळ्ळ्या उपरांत म्हापशांत तणाव निर्माण जालो। चलयेचो मार्ग चुकला आसूं येता अशें चलयेच्या घरच्यांनी म्हटलां। म्हापशा पुलिसांनी बरे तरेन ही केस हाताळ्ळी म्हणत म्हापशेकारांनी पुलिसांची तोखणाय केल्या। नव्या पुलीस निरीक्षकाक शुभेच्छा दिवपा खातीर लोक म्हापसा पुलिशेंत एकठांय जाल्ले। त्या वेळार रानांतल्यान 3 चले आनी एके चलयेक म्हापसा पुलिसांनी ताब्यांत घेतले अशें लोकांक कळ्ळें। 13 ते 18 वर्सां पिरायेच्यो चलयो टार्गेट जावपाक लागल्यात। पुलिसांनी अशांचेर नदर दवरची थळाव्यांनी मागला। PIN अशा घडणुकांचेर आळाबंद हाडटले अशें उत्तर दिल्ल्याचे म्हापशेच्या थळाव्यांनी सांगले। नवे PI म्हापशा पुलीस स्टेशनान जॉयन जाले, तेंचे खंय वेलकम करपाक आनी खंय तरी बरें कार्य करपा खातीर आमी तांकां आयज अभिनंदन मेळपाक आयले वेलकम करपाक। आमी तेंचे कडेन उलयल्या थंय आसा, भायर आयले आनी आमकां कॉल आयलो की 3 जिहादी आमच्या एका हिंदू चेडवाक घेवन जंगलान आसा म्हणून आमी हांगाच गेले, आमच्या पुलिसांक इन्फॉर्म केलें आनी म्हाका दिसता आमी विदीन 15 मिनटान त्या जाग्याचेर पावले। तर तेन्ना जाग्याचेर पावले जाल्यार पेरंट्स आनी 2-3 जाण स्थानीक जण आमचे एक हिंदू भाव आसले थंयसर, तेन्ना पुलीस सुद्दां रस्त्यार आसले, तांकां सुद्दां खबर ना रानां वचपाची वाट कशी ती। पण ह्या 3 जिहादी एका चेडवाक घेवन जेन्ना जंगलान वयता म्हणजे हेंची मायंडसेट खंय पावल्ली आसा ती पळया। आयज जो नवो आमचो PI आयलो नवीन देसाय तेणी बरे 5 मिनटां भितर बरे स्टेप घेतलेले आसा आनी बरो न्याय दिल्लो आसा आनी आयज खंय तरी आमच्या आयज भयणीची तेणी आयज बरे भशेन सोल्युशन केल्लें आसा, तेजो आयज आयुश्य पिड्ड्यार जावपाचें तेणी आयज थारायल्लें आसा। हांव सगळ्या हिंदू धर्मिया कडेन मागता की आमी अशें जर एकट्या रावले जाल्यार हे आमकां फुडें टार्गेट करता ते टार्गेट जावचें ना। आनी सगळ्या पेरंट्सांक विनंती करता की आपल्या भुरग्यांचें लक्ष दवरा, जो पर्यंत आपल्या पेरंट्साचें लक्ष ना तो पर्यंत हेचे सोल्युशन मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट। आनी तेजे फ्रेंड सर्कल आनी जी टार्गेट आतां सिद्धार्थान सांगला टार्गेट जाता ती 13 वर्सां ती 20 वर्सां ह्या वयातलीच चेडवांक टार्गेट जाल्ले आसा। गव्हर्नमेंटा कडेन मागता गोंयान लव जिहादाचेर बरो कडक कायदो काडचो आनी कडक शिक्षा ह्या लव जिहादाचेर करतात आनी आमच्या चेडवांक फसत तेंचे दिवचो ना जाल्यार आमी सगळो हिंदू समाज आयज गव्हर्नमेंट आसा तो गोंयचो आमी म्हणटा हिंदूंचो गव्हर्नमेंट आसा जाल्यार कायद्यात पळयत जाल्यार ते हिंदूंचो गव्हर्नमेंट कसो दिसना, पूण दिसपाक जाय जाल्यार खंय तरी स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय। अश्यो गजाली घडटा। आयज समज 3 जाणांनी तांकां मारून उडले समज चेडवाक त्या रानान वचून जाल्यार कोण जबाबदार आसलो हेका? जाल्यार ही जबाबदारी पुलिसांनी घेवपाक जाय। वता थंयसर पेट्रोलिंग जावपाक जाय। जंगलांनी रातचे बसता आमी पळयता 11 उपरांत ते जंगलांनी रातच्या रानांनी बाटल्यो घेवन बसता, व्हडल्यो गाडयो आसता। हेंचेर पेट्रोलिंग जाय, हेंचेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावची इतलें हांव मागता आनी PIचे धन्यवाद मानता की आज तेणी आज बरी एक्शन घेवन बरें सोल्युशन दिल्लें आसा। निर्णय असो जाला की आता पेरेंट्सांनी चेडवाची कस्टडी घेतल्या आपल्या हातीन आणि त्यांच्याकडे त्यांचे उलाप चालू आसा। चेडू खुबशा प्रमाणात चेडवान सांगले, आपले मन ओपन केले तेणी की आपण कशे कशे ह्या जाळ्यान आपण अडकत गेला ते चेडवान आवय बापाय कडेन शेअर केला। सो त्या खातीर आता त्यांची फॅमिली कितें आता त्याच्या फुडें हे करतले तेचेर आसा। PIन एश्युरन्स दिला की हे जे सोशल एंटी सोशल एलिमेंट्स आहात जे म्हापशान एक्टिवेट जाल्यात, जे कॉलेजींकडे स्कुलांकडे हे रोड रोमियोज बायक घेवन कार्स घेवन चेडवांक आमच्या कधी आमिषा दाखवून भुलयतात आणि आपल्या जाळ्यान ओडटात, तेंचेर एक बरी नजर PIची आसतली। PIन जस्ट एक 2-3 दिसां पयलीं ड्युटी हातीन घेतल्या म्हापसा पुलीस स्टेशनाची आणि आयचो इश्यू जो आसा तो बरो सेन्सिटिव्हली PIन हँडल केला। खरेंच आभार मानता हांव PI आनी सगळे म्हापसा पुलीस स्टेशन टिमीचे, तशेंच तुमचे सुद्धा प्रेस मिडियाचे की तुम्ही एका उलोवचेर धांवन येयल्यात आणि हे सेन्सिटिव्ह इश्यू जो जितको सेन्सिटिव्ह आसलो त्या इश्यूची सेन्सिटिव्हिटी तुम्ही सांबाळून दवरली